दरवर्षी गोमंतकीय शिगमोत्सवाची आतुरतेने वाट पाहत असतात। तसंच या शिगमोत्सवामुळे कलाकारांच्या कलागुणांना वाव मिळतो। त्यामुळे हा शिगमोत्सव रद्द करणं म्हणजे कलाकारांवर अन्याय असून किमान या महोत्सवाचं सरकार पातळीवर आयोजन करण्याची मागणी रवी नाईक यांनी केली। गोयचो शिगमो कार्नावाल जालो, गोयचो शिगमो उरला आणि शिगमो जो गोयचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हेजे ध्यान जालें हाका लागून ते दुखवटो जो आसा 7 दिसांचो दुखवटो हो जालो आनी आतां शिगमो जो आसा आमच्या गोंयांत ताका लागून खुबशे लोक तयारी करतात। आमचे जे यूथ जे आसा, युवक जे आसा, ह्या युवकांनी लाखांनी खर्च केल्लो आसा। कोणे 200ची कोण 300ची सगळे गोंयभर सगळे आनी ही कलाकार तितूंचे कलाकार आमकां पळोवपाक मेळटा। कोणाच्या आंगाक गूण कसले आसात ही कला आमकां पळोवपाक प्रत्येक वर्सा रावता आमी। म्हणजे हे सरकारान हे शिगमो जशें तुमी कार्नावाल केलो तसो होय शिगमो जो आसा हो पारंपारीक जे आमी आतां म्हणटात आमी पारंपारीक गोंयभर जाता तो बंदना चालू आसा। म्हणजे गव्हर्मेंट लेवलाचेर जो करतालो ताका लागून भुरगे खर्च करतात, लाखांनी भुरगे पळय लाखांनी रुपया भुरगे खर्च करतात, मेहनत करतात, रात दीस न्हिदना। म्हणून हो जो शिगमो आसा हे बहुजन समाजाचे भुरगे सगळे तरेचे हे जे खर्च करून आपल्या जे मेहनतीचे हे करून आपली कला दाखोवपाचे प्रयत्न करतात गोंयच्या लोकांक आनी गोंयच्या भायल्यान जे येतात, गोंय सकून भायले जे लोक येतात तांकां बी। म्हणजे सरकारान हे बंद करचें न्हय, हे चालू करचो शिगमोचे जे कंपिटिशन जे आसा गोंयभर लेवलाचे ते एक बरी गोष्टी ती चालू दवरची। दुखवटो जाल्लो आसा आनी हे सगळें जालां तेन्ना हे शिगमो जो आसा म्हणजे एक सायड जाली, एक दुसरो शिगमो जो आसा हो शिगम्याक आनी तितूंत कितें तरी कला मेळटा ती आनी जशी ती ही बी आसा तेजी हे सगळे कलाकारांनी ते केल्ली मुर्ती जी आसा जावं तेची चित्र जी आसात ही चित्र लोकांक पळोवपाक मेळटा आनी उमेदीन लोक रावतात। ते लोकांची उमेद जी आसा ही उमेद तुमी म्हणनाका। हांव मागता सरकारा कडेन की हे आसा हो शिगमो जो आसा कॉम्पिटिशन हें दवरचें, हें चालू दवरचें आनी जी कमिटी ज्यो आसात त्यो कमिटी सगळ्यो त्यो सरकारी लेवलाचेर घालच्यो, सगळ्यो कोण प्रायवेट नाका, सगळे सरकारी लेवलाच्या ऑफिसरांक घालचे आनी त्यो सगळो शिगमो करचो। ह्या म्हाजी कळकळीची विनंती आसा सरकारा कडेन, मागणी आसा हें करचें म्हणून।